नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. फोंडेच्या पोटवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर राजकीय घडामोडींक मेळ्ळ्या गती. केतन भाटीकार काँग्रेसींत वचपाची आसा शक्यताय. राज्यांत पातळ्या वावडी. दाबोळे विमानतळ बंद करपा विशींचो गुपीत अहवाल कॅप्टन विर्याटोन करचो सादर. राज्यसभेचो खासदार सदानंद शेट तानावडेचे विर्याटोक आव्हान. नेसाय उद्देगीक वचणुकेंतली फीश पॅकिंग फॅक्टरी उज्यान लासून जाली काबार. उजो नियंत्रणात हाडपा खातीर उजो पालपी दळाच्यो लागल्यो 3 गाडयो. सुदैवान जिवीतहानी टळ्ळी. सांज उजेदी आरियल आशिल्लो हायट बॅरियर लोकांक थारला घातकी. नेसाय उजो पालोवपाक हायट बॅरियराक लागून उजो पालपी दळाक कळाव जाल्ल्यान थळाव्यांनी उक्तायलो हुस्को. सांगोळडा स्विमींग पुलांत पडिल्ल्यान केरळाच्या पर्यटकाक आयलें मरण. संबंदीत पर्यटक आपल्या इश्टा वांगडा आयिल्लो गोंय भोंवडेर. पणजेच्या ईडी विभागीय कार्यालयान केली व्हड कारवाय. मनी लॉन्ड्रिंग अडवपाच्या कायद्या खाला सुमार 2 कोटी 29 लाख रुपया मोलाची मालमत्ता तात्पुरती केली जप्त. फोंडेच्या पोटवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर राजकीय घडामोडींक गती मेळ्ळ्या. केतन भाटीकार काँग्रेसींत सामील जावं येता असो अदमास आसा. हे संबंधी पक्षा भितर चर्चा चड खर जाल्या. पळयात. बेगीनूच फोंड्या पोटवेंचणूक जावपाची आसा. ह्या वेंचणुके खातीर सगळे पक्ष आपापल्या तरेन तयारेक लागल्यात. सर्गेस्त रवी नायक हाचो पूत रितेश नायक तशेंच हेर फुडारी लेगीत पोटवेंचणुकेच्या रिंगणात देवपाचे आशिल्ल्यान फोंड्या बरीच खवदळ पातळ्ळा. सध्या राज्यांत आनी एक खबर वाऱ्याच्या वेगार पातळपाक लागला. ती म्हणल्यार केतन भाटीकार हालींच काँग्रेसीच्या वरिष्ठ फुडाऱ्या कडेन बसका घेतिल्ल्याची म्हायती मुखार आयला. तशेंच तो काँग्रेसीचो हात लेगीत धरपाचो आसा अशें वावडी नेट्टान पातळ्ळा. काँग्रेसीच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांच्या म्हणण्या प्रमाण केतन भाटीकाराक मतदारसंघ बरेच जिखपाची ताक आसा आनी तो सक्षम उमेदवार जावंक शकता. देखून ताचो पक्षात प्रवेश आनी उमेदवारी लागीं लागीं निश्चित मानतात. मजगती अधिकृत घोषणा केन्ना जातली हाचेर सगळ्यांचे लक्ष आसा. फोंड्याच्या पोटवेंचणुकेत काँग्रेस खंयची रणनीती आपणायतली हें रोखडेच स्पश्ट जातलें. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. लोखंड धातूंच्या खणींतल्यान पयशे काडपाचें सपन दाखोवन कोटी रुपयांची तोपी घालपी जिवा मायन्स अँड मिनरल्स लिमिटेड ह्या कंपनी आड ईडीन कारवाय केल्या. गोंयच्या अर्थीक गुन्यांव फाट्यान सुरू केल्ली चवकशी हातांत घेवन ईडीच्या पणजी विभागीय कार्यालयान ह्या प्रकरणात सुमार 2 कोटी 29 लाख रुपयांची 3 स्थावर मालमत्ता तात्पुरती जप्त केल्या. 2010 वर्सा जाल्ल्या फटवणूक प्रकरणात ही केस जोडपाक लागल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2010 वर्सा जिवा मायन्सच्या धन्यांनी चीनच्या मेड्सस लाओटिंग दादी मोबाईल कंपोनंट्स नावाच्या कंपनीक खाणकामात भागीदारी करपाचे हायस दाखयल्ले. आपले कडेन खणीचे मालकीचे हक्क आसात आनी व्हड प्रमाणात लोखंड धातूक निर्यात करूं येता अशी तांणी कंपनीक सांगिल्ले. हाचेर विश्वास दवरून कंपनीन सुमार पयशे हातात येतकूच खणकाम आनी निर्यात कांयच जाले ना. दुबावितांनी हे सगळे पयशे स्वताच्या सुविधे खातीर आनी मालमत्ता खरेदी करपा खातीर पद्धतशीरपणान वळयले अशी ईडी तपासांतल्यान मुखार आयला. बॅक ट्रेलच्या विश्लेशणावरवीं ह्या पयशांचे लेयरिंग आनी डायव्हर्जन उक्ताडार आयला. ह्या पयशांनी दुबावितांनी मुंबय आनी सिंधुदुर्गात आपल्या नांवान जमिनी विकत्यो घेतल्यो. ईडीन जप्त केल्ल्या मालमत्तेत सिंधुदुर्ग जिल्ह्यातल्या सावंतवाडीतल्या गालेल वाठारांतल्या 2 जमनीचे भूखंड आनी मुंबयच्या अंधेरी वाठारांतल्या एका आलिशान निवासी फ्लॅटाचो आस्पाव आसा. गोंय आर्थीक गुन्यांव फाट्यान हाचे पयलीं फटवणुकीचो गुन्यांव नोंद करून आरोपपत्र दाखल केल्ले. ताचेर आदारून आतां ईडीन तात्पुरती मालमत्ता जप्त करपाची कारवाय केल्या. सध्या ह्या प्रकरणा संदर्भात फुडलो तपास चालू आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. दाबोळे विमानतळ बंद जाता म्हणून सध्या गोंयभर बोवाळ पडला. विमानतळ बंद जाता म्हणून आपल्या सुत्रांनी म्हायती दिल्ल्याचे विधान खासदार विर्याटोन केल्ले. तांच्या विधानाक खासदार तानावडेन आव्हान दिला. दाबोळे विमानतळ बंद करपा संबंधी सरकाराचो खंयचो गुपीत अहवाल विर्याटो कडेन आसा जाल्यार ताची एक प्रत आपल्याक दिवची अशें आव्हान खासदार सदानंद शेट तानावडेन केला. पण जेन्ना एखादें युद्ध जाता त्या वेळाचेर ते बंद आमी ऑपरेशन सिंदूर पळयलें त्या वेळाचेर बॉर्डरीचे ज्यो स्टेटी आसात त्यांचे सगळे एअरपोर्ट बंद उरलेले.
आणि त्यामुळे त्यांना खंय तरी खंयचो रिपोर्ट एखादी जर एअरपोर्ट एखादी जर युद्ध जाता तेन्ना बंद उरता म्हणजे जर सांगत जाल्यार तो एअरपोर्ट आतांच बंद उरतलो अशा पद्दतीचे घोशणा हेंच्यांनी करचे न्ही. खरें म्हणत जाल्यार आमी दक्षिण गोंयच्या लोकांची मजा करतात खर्टा उडयतात काय कितें. कारण आमी जरी उत्तर गोंयांत जाल्यार अजुनूय म्हजो हें आसा की दोन्ही एअरपोर्ट जे आसा ते चालू उरतले हांव ठामपणान सांगपाक सोदता. आनी त्यामुळे विलियम आनी तेच्या बाकीच्या मंडळीक नाका ती अशी पिशेपणां उलोवची न्हय जेणे करून गोंयच्या संदर्भांतले पॉझिटिव्ह उलयात. आनी तुमकां जर कितें खरेंच जर कितें असलें आसत जाल्यार थंय आमकां तरी सांगात न्ही कोणें कितें पळयलें. हांव ताका चॅलेंज दिता ताणें एक तरी डॉक्युमेंट गोंयच्या सरकाराच्या संदर्भात तो उलयता कितें दिला म्हणून तो किंवा त्यांनी थंय जर कितें रिपोर्ट त्याची कॉपी हाडून दिवची. उगीच अश्यो बदनामीच्यो गोश्टी करच्यो न्ही. पण जो इफेक्ट ह्या गोंयच्या टुरिजमाक जातलो ह्या गोंयच्या भितर अस्वस्थता निर्माण जातली अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट कृपा करून करचे न्ही. कारण आमकां मेजर इंडस्ट्री ज्यो आसा मेजर हॉटेलां जी आसा ती आमची दक्षिण गोंयांत आसात. त्यामुळे त्या हॉटेलांचे भितर अस्वस्थता निर्माण जावची न्ही. त्यामुळे कृपा करून एखादें खरें जें आसा ते उलोवपाक तेंच्यांनी करचे. पूण आज तुमच्या समोर हांव ठामपणान सांगता भारतीय जनता पार्टीची ही भुमिका आसा, खासदार म्हणूनय म्हजी भुमिका आसा, आमच्या सरकार म्हणून भुमिका आसा की दोन्ही एअरपोर्ट जे आसा ते उरतले. कांयच खंयचोच एअरपोर्ट बंद जावचो ना. दाबोली एअरपोर्टूय उरतलो, मोपा एअरपोर्टूय उरतलो. आनी त्यामुळे हे केवळ जे बऱ्याच जाणांक खबर मुंगेरी लाल की हसीन सपने अशा पद्दतीन हेची परिस्थिती आसा. ते केवळ स्वप्न पळयतात की 27 आमी कितें तरी करून आमकां सत्ता येवपाक कितें तरी करूया. अशें केलें म्हणून सत्ता येवची ना. नेसाय उद्देगीक वसणुकेंतल्या बांदकाम सुरू आशिल्ल्या फिश पॅकिंग फॅक्टरीक उजो लागपाची घडणूक घडली. थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालपी दळाक कळीत केलें. मात नेसाय गेटीचेर हायट बॅरियराचें काम सुरू आशिल्ल्यान उजो पालपी दळाक घडणूक थळार पावपाक कळाव जालो. ह्या कामा विशीं कोंकण रेल्वेन कांयच म्हायती दिवंक ना अशी म्हायती उजो पालपी दळाचे अधिकारी हरकुलानो गिल सौजा हांणी दिली. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. मरे तेंगे स्टोर खंय फीश कोल्ड स्टोर कितें फिशाचो हिंगा एक फॅक्टरी आसलेली आनी तेच पात्रान आपल्याक एक्स्ट्रा तुमचे आपल्या कन्स्ट्रक्शन चलता ते ऊस पेटलो इन्सिडंट जालो बरा. बट तो इन्सिडंट जालो तो प्रिवेंट करपाकू कांय फॅसिलिटी ना. आनी गुन्यांव सरकाराचो. आतां उदक आसा म्हणटा जाल्यार उदक ना. रोड आहा म्हणटा जाल्यार नेसाय रेल्वे गेटी कडेन हायट बॅरिकेड गायलो आहा बरी गोश्ट. बट मॅन्युअली घाले फायर ब्रिगेड आसा जाल्यार खंयच्या सोडपारी. आतां नेसाय सोयेन पोत्तून वचोन गुणोवन येयली फायर ब्रिगेड. कुंकळसां पावली, खुर्चेरसां पावली, पूण मडगांवच्या आदी लेट पावली. पावल ते बरें आहा. उदकाक तांकां 3 वाल आहाय. एक वालांतल्यान उदक सोडपाक आनी 2 वालांतल्यान उदक वेस्ट जाला. ते लॉक जावपाक जाय कित्याक हिंग उदकाक शॉर्टेज आहा. फातरावन खंयसर टँकर अरेंज करून आतां दुसरे कंपनी स्टोर करून असो हितू पोताय टँकर पोताय असो दिसती पडटा. हे युनिटी पूण आमगे सरकारान हें दिसती पडना. आमकां कॉल आयिल्ले 12:45 मडगांव फायर स्टेशन. तो ताका उदक लागला म्हूण हे कंपनीक सिएट कॅनिंग कंपनी म्हणून आहा पळय हिंगा नेसाय सो ते कॅनिंग करता. तेंची हें आतां फूल प्लांट नीव बांदता ते बांदता सगळे ते बाफर आहा ते गम घालता ते आनी तेंचे ते बारीक मायनींग ते वेल्डिंग चलता आनी ते बाफर हायली फ्लेमेबल ते गम आहा ती यूज करता ती हायली फ्लेमेबल. सो ताका रोखडो ऊस घेतलो ते. तो ऊस घेवन ते आखी हायट पयले ते 6-7 मीटर हायट आहा ती. ओके ती हायटी जावन तेणी पयलीं क्युबिकल्स अशें हाफ हें केलो आहा ते फ्लोरींग आहा ताका. सो फ्लोरींग वयर तो ऊस पेटलो वयर हें करता आसतना आतां सकलच्यान आमचें ऑलरेडी जाल्लें आहा. आमी गाडी कुडचरें कुंकोळ्ळे आनी मडगांव आनी खंयच्या आहात गाडी 3 गाडी सद्या आमचे चालू आहा. उजो ऑलरेडी कांटो जाला लेट कित्याक पावली ह्यावटेनी लेट जाली. गाडी पयली आमची येयली न्ही हिंग येवन ते वतान ब्लॉक ते वतान गाडी येवपा जायना. हे वतान गाडी येवना ते वतान ते भायल्यान सावन आतां तो हें करून हिंग पावले. सो इतली इंडस्ट्री आसतना तें ब्लॉक जाल्लें आहा आनी इजी एक्सेस आमकां डायरेक्ट रोड हिंगा मेळोना येवपाक. सो तो आमकां भायल्यान सान घुवन येवपा पडलें. घुंवोन येवपा पडटा. घुंवोन येवपा भरपूर पयस आहा ते लागीना. मग पयलीं तुमकां प्लॅन बी तेणी दिल्लो कोकण रेल्वे की ह्यावटेन ब्लॉक केला आमी ब्लॉक केलो मग आमकां अजून काय म्हणटा आमी येता जायत कॉल जाता हिंगा ग्रास फायर चालू आसता. तर आमी येता वचून वयता आनी खंयच्या रोड आहा तो सोदून काडून ते वाचून वयता. तुमच्या गव्हर्मेंट लेवलाचेर उलयला तुमी आतां अशें कांयच मेसेज ना ते कितें करता तें आमकां काय. साउथ झैदी आरियल वाठारात कितलेशेच म्हयने जाले हायट बॅरियराक लागून येरादारीत आडमेळी निर्माण जाल्या. शेनवारा नेसाय फिश पॅकिंग फॅक्टरीत लागिल्लो उजो पालोवपाक
फायर ब्रिगेडीक ह्या हायट बॅरियराक लागून बरोच कळाव जाल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायली. हो घातकी हायट बॅरियर काडून उडयात आनी आमकां थाकाय दियात, थळाव्यांचे सरकाराक गारणे. गोमंतक टीव्हीच्या कॅमेऱ्यान ह्या नादी लेगीत दाखयल्ले सांवजुजे दियारियल वाठारांतले थळावे कशे कोणाल्यो म्हशी आनी कोण काडटा उटा बशी काडटात ते. अचकीत हाडून बसयल्ल्या हायट बॅरियराक लागून बसी गांवांत येयनाशिल्ल्यान इश्कोलाच्या भुरग्यांक लेगीत बरीच वाट चलत वचची पडटाली, जाका लागून तांकां कळाव लेगीत जातालो. ह्या उपरांत संबंदीतांनी दखल घेत हायट बॅरियराची 10 सेंटीमीटर हायट वाडयल्ली. तातूंतल्यान बसी ॲम्ब्युलन्सी वयताल्यो. मात फायर ब्रिगेड सारक्या व्हडल्या गाडयांक वचपाक मेळनाशिल्ल्यान शेनवारा नेसाय फॅक्टरीक पेटिल्लो उजो पालोवपाक बरोच कळाव जालो. फायर ब्रिगेडीक बरेच घुंवडावन आयिल्ल्यान थळाव्यांनी फुडाराक अशीच घडणूक घडल्यार आमी करप तरी कितें असो प्रस्न करीत हे हायट बॅरियर काडून उडोवपाची मागणी केल्या. त्याचे खातीर म्हणपाक गेल्यार म्हणजे पयलीं तेमी हायट बॅरियर समथींग लेस आहलो तेंचो, मागीर तांकां आमी अप्रोच करून ते थ्रू पंचायत तांकां हें करून आमी तो मातसो एटलिस्ट इन्क्रीज करपा लायलो. मागीर तो करून ऑलमोस्ट तेमी 10 सेंटी तो इन्क्रीज केल्लो. सो तितूंतल्यान बस डेली ट्रान्सपोर्ट कोणाक ट्रान्सपोर्ट आसा येवपा वचपाचें तेजो मुवमेंट जावपा लागलो, एम्ब्युलन्स मुवमेंट जावपा लागलो. पयलीं तो ट्रान्सपोर्ट मुवमेंटूच जायनासलो, एम्ब्युलन्स ना म्हणून डेली कोणाक ट्रॅवल जाताले बसीस, त्यो बसूय मूव जायनासल्यो. सो आतां तो मातसो तेमी हायट वयर काडून एटलीस्ट बस आनी एम्ब्युलन्स मूव जाता. पूण असली इन्सिडंट व्हडली इन्सिडंट लायक फायर ब्रिगेड बी तितूंतल्यान पास जायना. तेजे खातीर आमी तांकां सांगलें तुमचो ऑल्टरनेट जो रावंड फावंड रोड आहा पळय तोय तेंगे बंद आहा. सो ही गाडी आतां फूल चांदोरच्यान गुणोवन येवपा पडटा. आनी सपोज कोण न्यू आहा तेका कोणा अवेर ना तो चांदोरच्यान येवपा सोडून तो रिटर्न वयता आनी दुसरी गाडी कुंकळीच्यान या केपेच्यान धाडटा. सो ही किती वाडोवची म्हण मागता तुमी? आमी तांकां सांगलें ते हायट बॅरियर काडा आनी गाडी मुवमेंट फ्री करा, पूण तेंगे ते रोड नेरो आसल्या खातीर ते हायट बॅरियर काडपा वचना. सो हेजे मुखार थ्रू सरपंचाक सांगून आतां मंडे लेटर करपा लायता. रिसंट इन्सिडंट्स आतां तुमी आयकला आसतलो, रिसंट उज लागलो इंडस्ट्रियल स्टेटी, सो फायर ब्रिगेड येवन परत गेली. सो मंडे ऑफिस ओपन जातना सरपंचाक सांगून लेटर करपा लायता. ना जाल्यार परती लासत उरतली ह्या वटेन. हय ते कंपनी आयज कंपनी नेबरिंग कंपनी आहली म्हणून उज हेल्प जालो तांकां उदकाचो. फाल्यां कोणाक घरा उज लागल्या कितें जातलें? लासून वयतले. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णीकार. गोंयांत भोंवडे खातीर आयिल्ल्या केरळाच्या पर्यटकाक सांगोळडा हॉटेलांतल्या स्विमींग पुलांत निसटून पडिल्ल्यान दुर्दैवी मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण शुक्रारा दनपारां संबंदीत पर्यटक आपल्या इश्टा वांगडा गोंयांत आयिल्लो. सांगोळडा एका हॉटेलांत ते राविल्ले तेन्ना स्विमींग पुलांत न्हातना ताचो पांय निसटून ताची तकली पुलांतल्या टायल्साक आपटली. हातूंत तो गंभीर जखमी जालो. उपरांत उपचारा खातीर ताका आजिलो हॉस्पिटलांत व्हेलो, मात दोतोरांनी ताका मरण आयिल्ल्याचें सांगलें. 22 वर्साचो एक केरलायट ट्युरिस्ट जो गोंयांत सुटी मनोवपा खातीर आयिल्लो हो सांगोळडा गांवांत मरण पावता. पुराय बातमी अशी जावन आसा म्हटल्यार केरळच्यान एक 9 ते 10 जाणांचो ग्रुप सुटी मनोवपा खातीर गोंयांत कालूच आयिल्लो आनी गोंयांत लँड जावन कालूच तांच्यांनी सांगोळडाच्या एका हॉटेलांत चॅक इन केल्लो. हॉटेलांत चॅक इन करून अरावंड 4:30 वरांचेर जेन्ना हो ग्रुप स्विमींग पुलांत त्याच हॉटेलाच्या स्विमींग पुलांत देंवता तेन्ना तांच्या बरोबरूच अजय पुलिक्कल नांवाचो 22 वर्साचो एक भुरगो सुद्धा देंवता. आनी हो जेन्ना देंवता तेन्ना थंयच खंय तरी स्विमींग पुलांत आपटून अनकॉन्शियस जावन पडटा. अनकॉन्शियस जाल्या उपरांतूच हॉटेलाचे स्टाफ तशेंच ताचे जे फ्रेंड्स आसात ते ताका लागच्याच एका प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत शिफ्ट करतात. प्रायव्हेट हॉस्पिटलांतल्यान ताका म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत रिफर केलो वता आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतले डॉक्टर्स ताका ब्रॉड डेड म्हणून डिक्लेअर करता. फुडें जो आसा तो ताका पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळच्या जीएमसीन जो आसा तो शिफ्ट केलो वता. आतां खंय तरी हांगा तो टायलाक आपटून स्विमींग पुलांतल्या टायलाक आपटून ताका इंटरनल जी ब्लिडींग आसा ह्या कारणा खातीर 22 वर्साचो अजय पुलिक्कल नांवाचो भुरगो आसा मरण पावलेल्याची माहिती आमकां मेळटा. आनी सध्या जो आसा तो ताचो पोस्टमॉर्टम आसा तो जीएमसीन चालू आसा. पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत ताची बॉडी जी आसा ती केरळांत ताचो जो नेटीव्ह गांव आसा थंय शिफ्ट करपाक येतली आनी ह्या इन्सिडंटाचेर पुराय जी फुडली कारवाई आसा फुडलो तपास आसा तो सालिगांवचे पुलीस करीत आसा. गोंयांत कुल्ल्यो पोसपाच्या वेवसायात तरणाट्यांक खूब फायदो आसा. वेवस्थीत प्रशिक्षण घेवन कुल्ल्यो पोसपाचो वेवसाय करीत जाल्यार तातूंत बरी येणावळ लेगीत मेळपाक शकता. ताज्यो किलभर कुल्ल्यांची मागणी गोंया सयत हेर देशांनी लेगीत भरपूर आसा. पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खासा रिपोर्ट. पयलो एक्चुली घालपा आसलो वर्किंग फॉर एअरपोर्ट सर्विसीस. मागीर आमी सोडून आयले उपरांत म्हाका पॅन्डेमीक मेळ्ळी. पॅन्डेमीक मेळ्ळ्या उपरांत लायक खूब प्रॉब्लम जाली फायनान्शियल
चितलें आमी बी किपींग करपाक हनी प्रोडक्शनाचें. सो हनी प्रोडक्शन भितर सरलो आनी तातूंत म्हाका आफ्टर 2 years म्हाका भरपूर सक्सेस मेळ्ळी. सो आतां हनी प्रोडक्शन म्हणजे खूब जाता. सो म्हणजे आतां हायव आसा धारबांदोर, सांगे, उगें आसाय. आतां वयतलो आमचे मळकर्णे बी आसा. रिवणा आमचें इन्विटेशन आसा दवरपाक 10 हायव्स. एक एक फार्म आमी 10 हायव दवरतात. सो मॅक्झिमम आमची 100 हायव्स अशेंतूय आसतात. ताचें आमी प्रोडक्शन करतात. दॅट वॉज अ व्हेरी गूड सक्सेस. आनी म्हणलें आतां पळोवया म्हणलें सेकेंडली बेस्टर्स युट्यूबार युट्यूब पळयता आसतना म्हाका एक क्रॅबाची मेळ्ळी. सो क्रॅबाची मेळ्ळी म्हणटच मातसो इंट्रस्ट दिसलो सेम लायक हनी बीज. माय एक्चुअली इंटू फार्मींग आनी मातशें पळोवया म्हणलें इल्लें डीप करून आतां सिस्टम बेस्टून आमचो देशी जुगाड पायप सिस्टम म्हणटा ते कोण म्हणलें 18 inches पायप ट्राय करूया म्हणलें. सो ट्राय केलें. मातशे एक्सपेन्सीस वाडयले. खूब एक्सपेन्सीव जाला म्हाका नॉट इवन 50,000. सगळें फिल्ट्रेशन युनीट पाम्स आनी हे सगळें बंद करता म्हणल्यार मागीर कुलीचे सेराटा फोकसींग ओन्ली ऑन ग्रीन क्रॅप माड क्रॅप म्हणटा ताचेर. सो पयलें की ताका खूब डिमांड आसा, शॉर्टेज आसा गोंया आनी एक्सपोर्ट ऑल्सो. सो ट्राय करूया म्हणलें. सो ट्राय केलें म्हणटून थोडे हाडून घातले पयलीं 4-5 जालें बरें. बेजिकली इट इज नॉट अ फार्मींग, इट इज अ फॅटनिंग. सो उदकाचे वॉटर क्रॅप्स हाडून आमी जेवण दिवन ताका फॅटन करप. सो द क्वॉलिटी इन्क्रीजीस. पण कस्टमर घेतले जाल्यार ताका उदक मेळना भितर, पोके आसना, सगळें मास मेळटा, सॅटिस्फायींग. सो ही इज पेड फॉर दॅट. सो हे सिस्टम न्हू बरो चल्लो. सो खूब म्हाका इन्कम येवपाक स्टार्ट जालें. सो आतां इल्लें इल्लें करून वाडोवपाचें आसा 200-300 देखून. सध्या कितली काडटा तूं? आतां आसा म्हणजे एक 28 हेजे क्रॅबाचे आसा. सो 28 म्हणल्यार तुका एक 1000 रुपी प्रॉफीट म्हणल्यार तुका एक 28,000 भितर मान तुज्यान जोडपाक शकता. आणि एक कुल्ली कशी वयता एक किलाची? आतां बाजारात पळोवपाक गेल्यार तुका लोकली येता ते पोके आसता पूण नॉट कन्फर्म डॅस्ट सारके आसना. एक 1500 देखून वयता. आमी 1800-2000 विकतात. एक्सपोर्ट जाले जाल्यार 1.3-1.4 किलो ताका 3,500 देखून तुका मेळपाक शकता एक्सपोर्ट क्वॉलिटी. एक कुल्लेची कितली वजनाची जावपाक शकता? वजनाचे म्हणल्यार तुका आमी ते पॅटर्न म्हणजे एक किलोची कुल्ली हाडल्यार तुका 1 किलो 100 ग्राम जाता. पूण ते मास आसा ते कडक जाता भितर, वॉटरी आसना. सो दॅट इज अ क्वॉलिटी. ओके. सो आतां पर्यंत कितले काडल्या त्यो कुल्ल्यो अश्यो? आतां काडले 4 ट्यूब आहा तुगेले? 4 टिपांतले हांवें काडले. सगळे म्हणजे 28 म्हणजे 2-3 बॅच काडले हांवें. 3 बॅच काडले. 3 बॅच काडले. 2016, 17, 18 that year I helped him to do honey bee. And the unique concept तेणे पळयात तेजो हार्ड वर्क करून फूल ऑफ गोवा ही इज गिविंग ट्रेनिंग एंड हनी बी प्रोडक्शन तेणे कशें वाडोवपा जाय इन युअर बॅकयार्ड तें दाखयला. हो जो क्रॅब फार्मींग कॉन्सेप्ट आहा तो आमकां आमकां कोस्टल बेल्टाक आमची न्हंय आहा आनी दर्यो आहा आनी बिईंग इन ट्युरिस्ट दीस इज अ व्हेरी गुड बिजनस. तुवें सक्सेसफुली हो केलो जाल्यार. आनी हेणे लेझलीन आपण दाखयलां घरा कडेच कशें तेणें इन द पॅनल इन ट्युब्स वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालून धाकटोसो आनी धाकटी क्रॅब घालून घरा कडेन कशी हायजीन. आनी क्रॅब ही ती ल्हान आसता पूण आज ती 1.5 किला वयल्यान जाता आनी ताका इट इज प्युअरली हायजीन. ताका मेड कांय ना, फकत तें नुस्तें खाता लायव्ह नुस्त्याक. जायना अशें कांयच ना, फक्त करपाची ताक आनी उमेद इच्छा शक्ती आसपाक जाय. आयज आमी तुमचे मुखार एक स्टोरी घेवन येता ती म्हणजे काविलोसूच्या लेझलीची. लेझली हो 5 वर्सां पयलीं तो गल्फाक काम करतालो. तो हांगा आयलो हॉलिडे खातीर आनी तेन्ना कोवीड स्टार्ट जालो. ताजेर जॉब गेलो. ताजे नंतर ताणें 2 वर्सां जे आपणें जोडिल्ले ताजेर आपलो संवसार मुखार व्हरपाचो ट्राय केलो. पूण हळू हळू जे जोडिल्ले पयशे आसात ते हातांतले काबार जावपाक लागले. तेन्ना कोविडूय मातसो कमी जालो. लेझलीन हनी बी प्रोडक्शनाक सुरवात केली. हनी प्रोडक्शनाक सुरवात केली. ताणें ट्रेनिंग घेतली. ICRाक गेलो, थंय ट्रेनिंग घेतली, बाकीच्या कडेन ट्रेनिंग घेतली आनी थोड्या प्रमाणान हनी स्टार्ट केलो. ताजे हनीक जवळ जवळ 2 वर्सांनी सक्सेस आयलो. आयज परिस्थिती अशी आसा की लेझली गोंयच्या विंगड वाठारांनी वचून ट्रेनिंग दिता. लोकल ट्रेनिंग तो लोकांक दिता. त्याच बरोबर धारबांदोडा, कुळे, मोले अशे ह्या वाठारांनी ताणें हनी जे आसा प्रोडक्शन स्टार्ट केल्लें आसा आनी वर्साक तो जवळ जवळ 100 ते 130 किलो सुमार हनी तो प्रोडक्शन करता. आतां लेझलीन ताजे मुखार वचून एक पावल मारिल्लें आसा आनी ताणें
कुल्ल्याचें क्रॅप प्रोडक्शन जें आसा तें चालू केल्लें आसा. सद्या पर्यंत ताणें 3 बॅची कुल्ल्याचें प्रोडक्शन केलां. ट्रायल बेसिसाचेर ताणें हो प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो. हें जें कुल्ल्याचें प्रोडक्शन आसा तें शिकपाक तो युट्यूबा वयल्यान शिकलो आनी ताजे नंतर ताणें हांगा चालू केलें केळशी. लोकल फिशरमॅना कडल्यान कुल्ली घेवप आनी त्यो वाडोवप, सायंटिफीक पद्दतीन वाडोवप, तांकां सलायन वॉटर, बाकीचें खाण आपल्या हातूंत केज फार्मींग करून ताणें ही कुल्ल्याचें प्रोडक्शन केल्लें आसा. आनी आतां हो प्रोजेक्ट जो आसा हाजे मुखार तो व्हडलो करपाचो ताजो हें आसा. सद्याक म्हणटा तो आपल्या कडेन जवळ जवळ 20 किलो सुमार कुल्ल्यो ताज्यो एक बॅचीक तयार जातात. आनीक अशें करून ताणें 3 बॅची सद्याक विकिल्ल्यो आसात. डिमांडूय आसा मोठ्या प्रमाणान, प्रॉफिटूय आसा. लोकल मार्केटींत न्ही जाल्यार केरला आनी केरलाच्यान मागीर त्यो एक्सपोर्ट जातात. एक्सपोर्ट जावपी कुल्ली जवळ जवळ 1,300 रुपया ते 3,500 रुपया सुमार वता. आनी हांगा लोकल मार्केटाक जी कुल्ली आसा ती 1 किलाची कुल्ली ती 1,800 रुपया सुद्दां कुल्ली वता. जी तांची ताका मेन म्हणजे कुल्ली ही कितें, ही तुका हायजिनीक कुल्ली, जे निवळ उदकाक डेली साफ जावपी, उदक चेंज जावपी अशें ते हांगा प्रोडक्शन ताजें चालू आसा. ताणें दुसरी स्टेप म्हणून आतां कुल्ल्याचें प्रोडक्शनाक केलें आसा. हाकाय तो ट्रेनींग दिता. एक्झिबिशन खंय आसा थंय पार्टिसिपेट जाता. आनी लोकल फार्मिंगाक लोकल जे आसात खंयचे खंयचे खंयी आसूं ते गोंयच्या खंयी कानाकोपरे आसूं, जर लेजलीक फोन केलो तो तांकां वचून तांकां ट्रेनींग दिता. कुल्ल्याचीच न्ही जाल्यार हनी बी आनीक सगळे हाजी तो ट्रेनींग दिता. आनी हातूंतल्यान ताणें आपले स्वयंपूर्ण अशें आपली लायफ जगपाची एक जिवनशैली ताणें उपकायली आसा. हातूंतल्यान ताका इन्कमय येता. ताजी मोख आसा की वर्साक सिजनाक 1 लाखाच्या वयर कुल्ल्याचें प्रोडक्शन करचें आनी तातूंतल्यान ताजो इन्कम वाडचो. म्हणटा टी व्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू वळखणकार. पणजेच्या पालिकेच्या वेंचणुके खातीर नव्या चेहऱ्यांच्या उमेदवारा सयत वळेरी तयार आसा. ह्या कार्यकाळात जायती कामां जाल्यात. खास करून पणजेच्या हुंवाराची परिस्थिती नियंत्रणात हाडल्या. मजगती विरोधी पक्षाचेर वेंचणुकेच्या निमाण्या 10 दिसांत वैयक्तीक टिका करपाचें राजकारण करपाचो आरोप पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी केला. जी सध्या महापालिकेच्या वेंचणुकेच्या तयारीच्या नेट्टान वारें गळटा. महापालिकेचे प्रभाग निश्चित जाल्या उपरांत आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी जाल्ल्यान कांय जाणांक दुसऱ्या प्रभागांतल्यान वेंचणूक लडोवची पडटली. महापालिका वेंचणुकेत बाबूस मुन्शेरात पॅनल आणि उत्पल पर्रीकर हाच्या पॅनला मदीं झूज जावपाचें निश्चित आसा. ते भायर खुबशे अपक्ष लेगीत रिंगणाक देंवपाचे आसा. पणजी महापालिकेचेर कितलींशींच वर्सां जाली आमदार बाबूस मोन्शेराताचें वर्चस्व आसा. आरक्षण जाहीर जातकच लेगीत ताणें सगळ्या तिसूय वार्डांनी आपले उमेदवार वेंचून येतले असो ठामपणान विश्वास उक्तायला. तशेंच अंदूच्या वेंचणुकेत नवे चेहरे दिसतले अशेंय सांगलां. मजगतीत महापौर रोहित मोन्सेरातान लेगीत पणजेचे पालिकेच्या वेंचणुके खातीर नव्या चेहऱ्यांच्या उमेदवारा सयत वळेरी तयार आसा अशें ठामपणान सांगलें. ह्या कार्यकाळात जायती कामां जाल्यात. खास करून पणजेच्या हुंवाराची परिस्थिती नियंत्रणात हाडल्या. मजगती विरोधी पक्षांचेर वेंचणुकेच्या निमण्या 10 दिसांत वैयक्तीक टिका करपाचेर राजकारण करपाचो आरोप पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरातान केलो. As far as now, even reservation has already come into place as far as CCP polls are concerned. So, as far as your panel is concerned, how are you all gearing up? No, see, we've already finalized a list of candidates for each and every ward. So we are ready. No issue from our side also. Officially declared? No. But no, not officially declared. But we have the names of everybody who we are contesting. There are a lot of fresh faces this time. As far as the MLA has said 50% new faces, it will be 50% new faces or what it is? No, so there will be a lot of new faces also depending on how the wards, how the reservations and everything are done. We want to encourage a lot of new candidates to come forward and everything also. So yeah, it will be a good panel. No impact of SRR or something in this election? No, there's nothing. Nothing else. So when your campaigning after Monday? See, our campaigning means our process. See, our work has never stopped. In terms of formal campaigning, that will happen as and when we get closer to the date. But as of now, we are still responding to all the queries that the citizens have, whatever issues they have, we are addressing currently also. In terms of formal campaigning, that will start only much later. As far as 5 years as a mayor, what is the plus point that you are taking ahead in this election? No, see, in terms of, you look at what we've achieved in the past 5 years, no other council has done as much as we had also. I remember I was talking to somebody, people said that flooding also was something that could never be solved. We have showed in the past 2 or 3 years that flooding can be solved. In the past 2 or 3 years there have been no issues in terms of flooding. 18 June Road has been fine, a lot of these other issues have been fine. In terms of, we've won a national award, received an award at the hands of our President, Honorable Prime Minister Modi also has acknowledged our efforts. Banking is cleaner, safer, it's better than it ever has been also. So in terms of work, this council has done a lot. What about the name declaration?
that will happen later. So no impact of other panels and all. No, see, if they want to campaign in terms of work done, they have not done any work at all. All of these parties will show up in the last 10-15 days, will appeal to people's emotions and everything like that and expect to win votes. Now, in terms of being on the ground, we have been on the ground constantly and we will continue to be on the ground also. So in terms of development, there is no way that they can attack us personally also. They have started criticizing us from day one also, that also has stopped. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आता जग चड आधुनिक जायत चल्ला, तशेंच एआयचो वापर लेगीत चड जाता. नव्या पिळगेच्या भविश्या खातीर एआय शिक्षण दिवपी शाळांक विशेष निधी मेळचो म्हणून अर्थसंकल्पात तरतूद करतलो, अशी मागणी मंत्री दिगंबर कामत हांणी केली. सेंटर ऑफ एआय अँड रोबोटिक्स महिला आनी नूतन इंग्लीश हायस्कूल कोंबा मडगांवां आयोजीत केल्ल्या प्रदर्शना उपरांत मंत्री उलयलो. Detailed note. We are going to sit for budget discussion, where I will take it up with the Chief Minister, saying that those schools which perform extremely well in the robotics, AI, that those schools should be given special grants. Of course, you can subsequently audit also. But I agree with his point that in place of giving funding to the private and commercial vendors who basically try to do it for their profit also. If the schools are given, that helps the students directly. दाबोळे विमानतळ बंद जावचें ना. विरोधी पक्षान लोकांची दिशाभूल करची न्हय. वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान राजकीय फायद्या खातीर लोकां मदीं गोंदळ निर्माण केला, असो आरोप वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी केला. मजगतीं आमदार दाजी साळकारान कळशाच्या प्रदुशणाचो खर विरोध केला. हे विशीं संबंधिता कडेन उलोवप करून कळशाच्या प्रदुशणाचो प्रस्न बेगबेग सुटावो करतले, अशें साळकारान सांगलें. न्ही आमी परत आमी सांगिल्लें आसा. ऑनरेबल आमच्या सीएमानूय ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस कॅटेगरिकल स्टेटमेंट केल्लो आसा. आमच्या डिफेन्स मिनिस्टरान स्टेटमेंट केल्लो आसा की दाबोलीम एअरपोर्ट वील नॉट मूव अवे एंड दाबोलीम हो आमच्या सिविलियन्सा खातीर आसतलो म्हणून. पूण टायम एंड अगेन म्हाका दिसता काँग्रेस ऑर अदर पार्टीज आर खंयच्या नाल्यार खंयच्या रुपान ट्राय टू क्रिएट इन्स्टेबिलिटी कशी. एक खंयचें इलेक्शन आयलें की लोकां मदीं एक कन्फ्युजन क्रिएट करप, लोकां मदीं एक दुविधा क्रिएट करप आनी लोकांक चाळोवन घालप. म्हाका दिसता दीस हॅज बीन एन हॅबीट ऑफ काँग्रेस रायट फ्रॉम द बिगिनींग आनी दीस इज नॉट समथींग न्यू. बट वी आर व्हेरी शुअर दॅट आवर ऑनरेबल सीएमान जो स्टेटमेंट केला, जो आमच्या डिफेन्स मिनिस्टरान स्टेटमेंट केला, दॅट वील स्टँड. दाबोलीम एअरपोर्ट वील डेफिनेटली नॉट गो एनीवेर. दाबोलीम एअरपोर्ट हो आमच्या गोंयकारां खातीर, आमच्या सावथ गोवाच्या लोकां खातीर उरतलो, मोपा बरोबर तोय उरतलो. अँड वी वील मेक शुअर दॅट वी ऑल स्टँड युनायटेड फॉर दीस दाबोलीम एअरपोर्ट. न्ही दीस आर ऑल टॉकिंग पॉयंट्स. म्हणजे जेन्ना जेन्ना इलेक्शन जाता तेन्ना तांकां एअरपोर्टाची याद येता काय कितें, जेन्ना जेन्ना खंय तरी डिस्टेबिलायज करपाक जाय नाजाल्यार लोकां मदीं कन्फ्युजन करपाक तेन्नाच हांकां याद येता काय कितें. आनी हांचे कोड सोर्सीस म्हणजे आमच्या रुलींग आसून आमकां कळना आनी हांगा ऑपोजिशन आसून हांकां खंयच्यान कळटा. सो दीज आर ऑल म्हणजे कन्फ्यूज करपा खातीर काँग्रेसीची ही स्टायलूच जावन जाल्ली आसा. आमी पयलीं पसून ह्या हाजेर झगडीत आसा आनी आमी पयलींय सांगलें आसा भायल्या कंट्रीन बसून कोल जे हँडलींग जाता तो डोमान हें केल्लें आसा. वी फॉट फॉर द डोम ऑल्सो. आतां डोम एकट्यान घालो, JSWन घालो. सो वी हॅव टू फायट टू कंट्रोल द पोल्युशन. वी हॅव टू सी दॅट पोल्युशन वेरेवर वी कॅन कंट्रोल ही हॅज टू बी कंट्रोल. अदरवायज ते आतां वॅगन्सांनी वता खरें आमकां डिस्टर्ब जायना, पूण खंय तरी देर इज सम दीस थिंग समवेर वेर एक एकदां कोल भायरूय पडटा, हें जाता, स्पिलेज जाता, हें जाता. दॅट हॅज टू बी स्टॉप इमिडिएटली. म्हाका दिसता देर इज नो कॉम्प्रमायज ऑन एनी पोल्युशन वीच बी कॉज्ड बाय कोल. सो वी वील मेक शुअर. आमी ऑनरेबल सीएमाकूय सांगलां अँड वी आर शुअर दॅट बाकीच्यो एजन्सीज डोम बीम घालून जे वॅगन्सान वता ताका कितें तरी एक सिस्टम करून इट वील वर्क समथींग. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.